ते सांगता तुमी. पयलें म्हणटा ते सगल्यांक नव्या वर्साची शुभकामना. हॅपी न्यू इयर टू वन एंड ऑल. देवान आमचेर आशिर्वाद घालचे आनी एक बरें गोंय कशें दिवचें. जे पद्दतीन चलता ते देवान आमची काकूत करची आनी गोंय नितळ गोंय आदलें गोंय हें आमकां दिवचें. आतां फेस्ताचें म्हणत जाल्यार हांव नको, पूण म्हाका दिसता देवानूच म्हाका दिलां तेजी फेस्त करपाक सांफ्रांसकाचें. हे फेस्त आमचें सुरू जातली 8 तारखेर माडी, 9 ती 17 लेगून आमची नोवेना आनी 18 तारीख फेस्त. आनी आमकां एक बरी व्हडली प्रिविलेज मेवली सांगपाक म्हणत जाल्यार की हे फेस्ताचे मीस करूंक आमचो बिस्म साहेब येतलो 9:30 मीस जाता. बिस्म आमचो सिमियांव हे फेस्ताचे मीस करतलो असिस्टेड बाय आनी दुसरे प्रेस. सो इट इज प्रिविलेज म्हाका आनी आमच्या पडताच्या लोकांक तेच भाशेन गोंयांतल्या लोकांक बिस्म साहेब येवप म्हणजे एक व्हडली एक वाखाणण्याची खबर. आनी जे लोकांक कोणाकूय पळोवंक मेवना येवंक मेवना जाल्यार हे आमचे माडी आनी मीस तांकां आयकूंक मेवतलें थ्रू गोवा न्यूजाचेर. आनी तेंचो टायमींग आसतलो सांजचो 6 आमची माडी आनी फेस्ता दिसा 9:30 मिसाचेर. सो भावार्थी कोण आसा तेणी हे मिसान लेगून TV पळोवन हाजीर जावचें.